Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. IIT करपाक ऐसी जड़ाची जमीन सरकारान परत घेतलेली असा कितलो सोस असा जमीन हांगा लोकांच्या तुम्ही IIT प्रोजेक्ट बाडनाका त्या ओ प्रोजेक्ट जमीन घेतलेली असा ऑलरेडी त्या जमिनीत द्या जय झाड संपत्ती मारपात मेळना जय वनस्पतीक तुम्ही त्रास करना शेतकऱ्यांक काबार जायना जायना थंय तुम्ही रया आमकां चिंता असा ही फक्त मेळावलीची जमनीची न्ही हे सक्सेसफूल झाले जाल्यार हेच ते प्रत्येक गांवांत करतले आनी प्रत्येक गांवची जमीन हडप करतली आनी हो भंय आयज गोंयभर निर्माण जाल्लो आसा आनी तांकां सद्या खातीर सगळ्यांक तुमकां शाबासकी दिता ज्या तरेन तुमची बायलां रस्त्यार येतात ज्या तरेन तुमी पुलिसांक न भिता पुलिसांक अरेस्ट जावपाक सुद्दां तयार जातात म्हाका दिसता ती ताकद आयज गोंयभर तुमचे आकर्षित करता आनी गोंयभर साकून तुमचो पाठिंबो येता जमनी मागीर भाटकाराच्यो आसात देवस्थानाच्यो आसात सरकाराच्यो आसात अश्यो एक सात प्रकारच्यो जमनी ज्यो आसात त्यो कसली त्याची जमीन शेतकऱ्याची जमीन शेतकऱ्याक दिवप आनी रावत्याक घर दिवप असो कायदो आसून सुद्दां तो आमकां मेळूंक आमची त्या वेळची गांव व्यवस्था कशी चलताली हे थोडेशे सरकारान म्हाका दिसता लक्षात घेवचे पर्टिक्युलरली 70 जो जमनीचो प्रश्न आसा हो जमनीचो प्रश्न निकालात काडटना त्यांनी गांव व्यवस्था कशी चलता हे थोडेशे मातशे लक्षात घेवचे.